Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. म्हजें नांव सुदेश रमाकांत नार्वेकर. हांव फोंडा रावतां. गोंयभरचे लोक आज म्हाका ब्लड मॅन म्हणून वळखपाक लागल्या. फाटल्या म्हाका दिसता 18 वर्सां जेन्ना पूर्ण जालीं, म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयने जाल्ले आनी म्हाका रिसंटली हांव म्हज्या एक गाडयेर म्हाका दिसता फोंडाच्यान सावर्डा गेलो. सावर्डाच्यान फोंडा येतना वाटेर एक गणपतीची एक मुर्ती आसा, पॅड आसा. थंय एक मनीस जो आसा तो मोटरसायकलीन अक्षरशा रक्ताच्या थारोळ्यान पडलेलो आनी म्हाका त्या दिसा दिसलें की गाडी रिकामी आशिल्ली. त्या कारणान ताका हांवें म्हटलें ड्रायव्हराक की आमी एक काम करुया, रावुया, ताका गाडयेन घेवया. पण तो म्हणटालो नाका सर, म्हणटालो पोलीस आमकां हें करतले. पण ताजी बायल अक्षरशा त्या दिसा रडटाली. पूण ताका आमी तसोच गाडयेन घातलो आनी फोंडा आतां जें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा तें त्या वेळार ID हॉस्पिटल म्हणून वळखताले. पण ताका ID हॉस्पिटलान हाडल्या नंतर अशी परिस्थिती जाली की थंय फक्त फर्स्ट एड ट्रिटमेंट हो चलतालो. ताका इमिडिएट म्हटलें की हांगा ताका कांय जावचें ना, ताका GMCन शिफ्ट करा. आनी त्या वेळार एम्बुलन्सय नाशिल्ली. त्या कारणान मागीर ताणें आमकांच रिक्वेस्ट केलो, तुमी हाडला तसोच ताका GMCन व्हरा. मागीर GMCन ताका व्हरतकीर आमी म्हाका दिसता एक 3:30-4 पर्यंत GMCन पावल्ले. पूण थंय वयतकीर ताका एडमीट केलो. कॅज्युलिटीन व्हरून एडमीट जालो, सगळें जालें. आनी म्हाका ताका रक्ताची गरज पडली. आनी त्या वेळार कितें जातालें, रक्त जर कोणाक दिवचें पडटालें जाल्यार ताका रिप्लेसमेंट पयलीं घेताले. म्हाका दिसता 18 वर्सां 3 म्हयने जाल्ले म्हाका. आनी हांवें फस्ट टायम त्या दिसा एक अनुभव घेतलो की एक मनशाक जिवदान दिल्या नंतर त्या फॅमिलीची जी परिस्थिती आसता ती कितें आसता ही हांवें अनुभवली. हो एक म्हजो बरो अनुभव आशिल्लो. आज म्हाका 33 वर्सां जालीं हांव रक्तदान दितां. म्हाका दिसता हांवें बॉम्बे 17 वेळा हांवें ब्लड दिलां. ताज्या नंतर बेंगलोर दिलां, पुणा, शनी शिंगणापूर दिलां. ताज्या नंतर हुबळी, बेळगांव आनी गोंयांत मेळून हांवें टोटल म्हाका दिसता 100व्या वेळा हांवें रक्तदान जो आसा पळय हांवें पयर पूर्ण केल्लो आसा 100वो. आमचो सार्थक फावंडेशन हो NGO आमी मार्च 2019 आमी चालू केल्लो. त्याचोच एक भाग म्हणून आमी गोंयभर कॅम्प करता. आनी तेज्याच हितूंतल्यान आमी फोंडा MEF फातिमा स्कूल एक आसा, आमी थंय वर्साक एक कॅम्प करता. तो त्या दिसा शेनवाराक थंय आमी कॅम्प, ताच्या नंतर आय कॅम्प अशें आयोजीत केल्ले. आनी त्या दिसा आमी ठरयल्लें की थंय आमी 100वें रक्तदान करतले अशें म्हणून. त्या दिसा आमच्या बरोबर डॉक्टर ललना बकले ज्यो फोंडेच्यो प्रसिद्ध डॉक्टर आसा त्यो उपस्थित आशिल्ल्यो. तेंच्या उपस्थितीन हांवें 100वें रक्तदान जें आसा तें MEF फातिमा स्कुलान ब्लड बँक आसा ती GMC ब्लड बँके थ्रू केलें. हांवें पयले फावटी जें रक्तदान केलें ताज्या नंतर हांव वर्साक एक 2 ते 3 वेळा रक्तदान करतालो. हेज्या खातीर इतलेंच की डॉक्टरांनी एडवायस केल्लें की एक 20 वर्सां जाय पर्यंत एक 2 किंवा 3 वेळाच तुवें रक्तदान करचें अशें म्हणून. आनी तेज्या नंतर म्हाका दिसता हांवें खंयच फाटल्यान वळून म्हाका पळयलें ना दिसता. कित्याक प्रत्येक हांव नांवां घेना. हांवें कोणाक जें रक्त स्पेशली आमी एक सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालता, पण कोणाक दिलें हें आमी केन्नाच पोस्ट करना. म्हणून अशा लोकांक रक्तदान दिल्लें आसा की खुबश्या जाणांनी म्हाका पयर फोन केलो 100वें रक्तदान जाल्या नंतर की खरेंच बरें काम चल्लां. आनी आमचो NGO जो आसा तो म्हाका दिसता आमची बरी टीम आसा गोंयांत अशें म्हाका तरी दिसता. आनी हें जें सुदेश नार्वेकार म्हणून काम चलना, हें काम जें चलता तें एक सार्थक फावंडेशन टीम म्हणून सद्या गोंयभर काम चालू आसा आमचें. सार्थक फावंडेशन आमी 2019 मार्चान सुरू केलो. एक म्हाका दिसता आमी 10 जाण आशिल्ले. एक अजीत सावंत म्हणटा तो मयेच्यान आशिल्लो, प्रज्योत गांवकार म्हणटा तो बिचोलच्यान आशिल्लो, मकरंद वेलिंगकार म्हणटा तो वाळपयच्यान आशिल्लो, सुशांत नायक म्हणटा तो म्हापशेच्यान आशिल्लो, एक
संदेश काणकोणकर म्हणून एक काणकोणच्यान आशिल्लो, हाज्या नंतर विपीन कुमार सिरसाट म्हणटा तो फोंडेच्यान आशिल्लो, अफजल मुल्ला म्हणटा तो फोंडेच्यान आशिल्लो, आनी आमचो विनोद बाब चिमोलकर, आमी सर म्हणटा ताका, ते फोंडेच्यान आशिल्ले. ताच्या नंतर एक सुदीन शेणै म्हणून तो आमच्या बरोबर आशिल्लो, एक अराफात अहमद म्हणून एक आसा व्यक्ती. अशे आमी एक सुरवातीक एक 10 जाण आशिल्ले. आतां आमची जी स्ट्रेंथ जाल्या ती 30 जाणांची स्ट्रेंथ जाल्या गोंयभरची. हातूंत बरेचशे प्रोफेशनल लोक आसा, कारण थोडे डॉक्टर्स आसा. इतल्याच खातीर नांवां सांगना की ताणें सांगलां की आमी तुमच्या बरोबर सतत आसतले. एकूच नांव तातूंतलें मेन्शन करता, एक म्हणजे डॉक्टर देव जे फोंड्या पिडियाट्रीक स्पेशलिस्ट आसा, इतले वर्सां करता, ते आमच्या फाटल्यान सामके सदैव आसता. म्हणजे आमी आज पर्यंत गोंयभरान 130 शिबिरां आमी आयोजीत केलीं. आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता आमी GMCक जे आसा कॅम्प्स, ते म्हाका दिसता GMC बरोबर आमी 130तले 90 कॅम्प सुमार आमी GMC बरोबर केले आज पर्यंत. ताच्या नंतर रिसंटली तुमकां ह्या वर्साचो जर डेटा दिवपाचो जालो जाल्यार मणिपाल हॉस्पिटला बरोबर आमी 10 कॅम्प केले ह्या वर्सा. ऑन एन एवरेज जर डोनर धरले जाल्यार 42 ते 45 डोनर्स ऑन एन एवरेज आमी मणिपालाक दिल्ले आसा. 2 आमी कॅम्प जे केल्ले आसा ते विक्टर हॉस्पिटल मडगांवा बरोबर केल्ले आसा. ताच्या नंतर आमी आमच्या ऑस्पिसियो जी ब्लड बँक आसा मडगांव, ताच्या बरोबर एक ह्या वर्सा आमी एक वेगळे वेगळे असोसिएशन जी आसा तेंच्या बरोबर आमी 6 कॅम्प्स केल्ले आसा. आनी GMC बरोबर जर सांगपाचें जालें जाल्यार आमचे 22 ते 24 कॅम्प आमचे GMC बरोबर जाल्ले आसा. आनी येता तो म्हाका दिसता आमचे 2 तारखेक फोंडा एक आमी ब्लड डोनेशन्स कॅम्प्स ना, तेज्या बरोबर सार्थक फावंडेशनान एक हेल्थ अवेरनेस चालू केल्लें आसा. एक मेडिकल कॅम्प आसा, एक आय कॅम्प आसा. आनी तेज्याच बरोबर आमी ताका जोडून एक आयुश्यमान भारत म्हणटा ती एक सेंट्रल गव्हर्मेंटची स्कीम आसा. म्हणजे ते जे 2 मनीस आसता गव्हर्मेंटाचे, ते आमच्या कॅम्पाक आमच्या बरोबर आसता आनी ते रजिस्ट्रेशन्स करून घेता. आनी जर कोणाक मेजर जर कितें ऑपरेशन्स आसत कॅट्रेक्ट म्हण किंवा आनी कसली, जाल्यार ते स्किमी अंडर ती कवर जाता. म्हणजे ते जर कार्ड करतलो जाल्यार तेज्या बरोबर आमकां एक म्हणजे आधार कार्ड दिवचें पडटा आनी रेशन कार्ड हाडचें पडटा. आनी आमचे टिमीन जर तुमी विचारलें जाल्यार आमचे चिमोलकार सर म्हणटा ते आसा ते आज पर्यंत तांणी 64 टायम ब्लड डोनेट केल्लें आसा. तुमकां एक हांव उदाहरण दितां. लास्ट इयर आमी जुलय 27 के 28 तारखेक आमी एक IPHP सोसायटी आसा, खुद्द म्हाका दिसता गोवा मेडिकल कॉलेज जी आसा ताच्या भितर एक सोसायटी आसा, मग तेंच्या थ्रू आमी एक लास्ट कॅम्प केलो लास्ट इयर. आनी म्हाका दिसता आमी सुरवातेक एक वरभरान एक 3 काय 4 डोनर जाले. मागीर आमची एक संवय आसा अशी भायर फिरप आनी कोण मेळटा जाल्यार पळोवप. म्हणजे थंय जे सेक्युरिटी गार्डशे आशिल्ले ते आमचे हातूंतले म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची एक खंयची एजन्सी आसा तातूंतले आनी इको क्लीनवाले हांकां सगळ्यांक आमी पर्सनली उलोवन थंय हाडले. आनी कोणीच म्हाका दिसता केन्ना ब्लड डोनेट करूं नाशिल्लें, तें फस्ट टायम आशिल्लें. म्हाका दिसता 22 ते 23 जाणांनी त्या वेळाचो अनुभव घेतलो. आनी पयर जेन्ना ऑगस्टान 25 तारखेक कॅम्प थंय केलो तो म्हाका दिसता कॅम्प थंय म्हाका दिसता 42 डोनर थंय जाले. मागीर सेकंड टायम ते डोनेट करपाक जेन्ना तांकां विचारलें हांवें मुद्दम, कित्याक एकदां फेसिंग जशें आमी पळयलें की आमकां याद उरता फेसिंगाची. मग तांचें जें दुसऱ्या वेळार जें ब्लड डोनेट करतना जें एक तोंडार जे फेसिंगार जे एक हास्य आशिल्लें आनी एक समाधान आशिल्लें तें वेगळें आशिल्लें अशें म्हाका तरी दिसता. भिरांत म्हणजे एकूच आसता ती एक म्हणजे ती निडल जी आसता ती खूब मोठी आसता. थोडे म्हणटा अरे एदी मोठी कशी आमी हें करतले बेर करतले, पण तशी ती फूल निडल जी आसा ती केन्नाच भितर एक म्हाका दिसता 1-2 सेकंद फक्त हें जाता पेन जाता, ताच्या नंतर कांय कळना. आज पर्यंत म्हाका दिसता एक म्हाका मॅक्झिमम 1 ते 1.5 मिनीट ब्लड म्हाका दिसता म्हजें दितना म्हाका टायम लागलो अशें म्हाका तरी दिसता. खूब जाणांचें अशें आसा की जे फस्ट टायम ब्लड डोनेट आमी बाय फोर्सेबली केल्ले आसा ते आतां आमकां फोन करता की सर आमी केन्ना ब्लड डोनेट करपाचें काय म्हणून. मग आमी ज्या भागान आमी कॅम्प केले आनी थंय आमकां वेगवेगळे ग्रूप आतां परत आमी एक परत कॅम्प करुया म्हणून एक सार्थक फावंडेशना बरोबर म्हाका दिसता खुबसो लोकांचो एक बरो टायअप जाला अशें म्हाका तरी गोंयभर दिसूंक लागला.
एक ब्लड डोनर जेन्ना ब्लिडिंगाक एक टेबलाचेर न्हिदलो की ताजें रक्त काडपाक सुरू जालें तेन्ना मदीं ताका दिसलें की तो भिलो. असो एक अनुभव आयलो. पण असो अनुभव आयलो तेज्या नंतर ताची म्हाका दिसता आमी रायट हँड घेतिल्लो तो लेफ्ट हँडाची व्हेन घेवन आमी कंप्लीट केलो. पण अशें खंयच जालें ना की कोणूच उठून थंयच्यान ब्लड दिनासतना अर्देंच दिलें आनी परत गेलो अशें खंयच जावना आज पर्यंत. म्हाका दिसता बायलां आनी दादल्या मदीं जर रक्त चड दिता जाल्यार आतांच तुमकां जर रिसंटली सांगपाचें आसा खुबशे म्हाका दिसता फिमेल ब्लड दिवपाक फुडें येवपाक लागल्या. कित्याक म्हाका दिसता म्हजें एक आमचे फावंडेशना मार्फत जे फाटले एक 10-12 कॅम्प जे जाले थंय जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता एक 25 ते 30% म्हाका दिसता खंय तरी फिमेल फुडें येवपाक लागल्या. आनी हातूंत एकूच एक फिमेल ब्लड घेतना एकूच एक प्रॉब्लेम जाता तो म्हणजे पयलीं जे हिमोग्लोबीन जे टेस्ट करता तें हिमोग्लोबीन खंय तरी फिमेलाचें एक 12.5 मिनिमम आसपा जाय तें खंय तरी 10.5, 11, 12 अशें आसता. ह्या कारणान खंय तरी तें एक डिफर जाता तांचें ब्लड घेवपाक. ज्या मनशान 18 वर्सां पूर्ण केल्लीं आसता तांणी ब्लड दिल्यार हरकत ना. आनी जेका जर कितें हेल्थ प्रॉब्लेम जर आसा आतां तुमी अशें म्हटलें की जेका BP आसा किंवा शुगर आसा शुगर आसा तो मनीस ब्लड दिवपाक शकना कारण तेजें एक म्हणजे ट्रिटमेंट चालू आसता रेगुलर. एक वेळ जेका BP आसता आनी तांणी जर एक 15 दीस जर खंय तरी एक जर ताजे टॅबलेट्स दिल्या त्यो घेतल्यो ना जाल्यार तो एक वेळ जर कंट्रोलान आसा जाल्यार ब्लड दिवपाक शकता. आनी हातूंत अशें आसा की ब्लड जर दितलो जाल्यार 15 दीस पयलीं एक म्हणजे कांयच मेडिसीन घेवपा जायना. पयलीं कशें आसतालें एक 3 दीस आसताले. आतां ते मेडिकल हातूंत तांणी 15 दीस केल्ल्या कारणान जर एक आतां होमिओपॅथीक जर ट्रिटमेंट चालू आसा जाल्यार तो 15 दीस पर्यंत ब्लड दिवंक शकना. आतां जशें सांगलें की टॅटू किंवा जर ताणें काल लिकर जर कंज्यूम केलां किंवा आनी कांय हेल्थ इश्यूज जर टॅटू जर एकट्यान जर काडला आनी तेणी जर एक वर्सा पयलीं जर काडला जाल्यार तो ब्लड डोनेट करूंक शकता. जर एक 6-7 म्हयने 8 म्हयने जाला जाल्यार तो ब्लड डोनेट करूंक शकना. आनी जर लिकर कोणी जर एक 24 वरां पयलीं जर कंज्यूम केलां जाल्यार तोय ब्लड डोनेट करूंक शकना. हाज्या नंतर आनी थोडे आसा म्हणजे कोण तरी एक डेंटला कडेन वचून एक वेळ जर तांणी एक दात किंवा ताजें हें जर काडलां जाल्यार ताका 6 म्हयने ब्लड डोनेट करूंक मेळना. इवन सर्जरी जर केला जाल्यार ताका वर्सभर वचचें पडटा हें करपाक. म्हळ्यार हातूंत तुमकां आनी एक सांगता हांव ब्लड डोनेट करतना आमी जर एक फिमेल जी आसा ताणी ब्लड डोनेट 4 म्हयन्या नंतर सतत करूंक शकता एकदां दिल्या नंतर. आनी मेल जो आसा ताणी 3 म्हयन्या नंतर दिवंक शकता. आनी हे 3 म्हयन्या नंतर एक ब्लड डोनेट केल्या नंतर 1 म्हयन्या नंतर जी आमी प्लेटलेट्स म्हणटा खुबशे आमचे जाका कॅन्सर आसा पेशंट ताका प्लेटलेट्स खूब लागता स्पेशली. प्लेटलेट्स जर कसलो SDP प्लेटलेट्स म्हणटा ताका त्यो जर दितलो जाल्यार 1 म्हयनो कंप्लीट जावपा जाय ब्लड दिल्या नंतर. आनी 1 म्हयन्या नंतर तुमी ती प्लेटलेट्स दिवपाक शकता आनी रिपीट त्यो तुमी 7-7 दिसांनी दिवपूंक शकता. आनी तेज्या नंतर 1 म्हयन्या नंतर तुमी ब्लड डोनेट करूंक शकता 3 म्हयने जाल्या नंतर. मग तेज्या पयलीं तुमकां ब्लड डोनेट करूंक मेळना. एक 4 वर्सां पयलीं अशें जातालें की खंय तरी एक आमी प्रत्येक घरांनी वचून जर कॅम्प आसलो जाल्यार सांगताले अशें आसा आनी भायर काडचें पडटालें. पयलीं खूब त्रास आशिल्ले पण हे फाटल्या 4 वर्सांक म्हाका दिसता आतां पर्यंत खुबसो ट्रेंड गोंयांत चेंज जाल्ले आसा. आनी जे युवक आसा स्पेशली युवक आनी युवती त्यो फुडें येवन म्हाका दिसता ब्लड डोनेट करपाक लागल्या. इवन कार्डियॅक सर्जरी जर आसली आनी GMCन वचून जर ब्लड डोनेट करचें पडलें जाल्यार तांकां जर कॉल करून सांगलें जाल्यार ते GMCन येवन ब्लड डोनेट करता. आतां ज्या मनशाक कोवीड पॉझिटिव्ह आशिल्लो एडमीट आशिल्लो मनीस ताका मिनिमम 1 वर्स वचपा जाय जाल्यार तो ब्लड डोनेट करूंक शकतलो. आनी जो मायनर कितें तरी घरा कडेन क्वॉरंटायन जाल्लो आसता ताका 1 म्हयन्यान ब्लड दिवंक शकता. म्हणजे आमच्या सार्थकाचें एकूच टार्गेट आसा जो मिडल क्लास लोक स्पेशली
GMC ब्लड बँकेन जो वता थंय वयतकीर तेजी जी परिस्थिती केली वता तेजे रिलेटिव्स पेशंटाचे जे रिलेटिव्स आसा जेन्ना खंयचें ऑपरेशन आसता ताका ब्लड जाय पडटा तेन्ना ते ब्लड बँकेन येता ते ब्लड बँकेन येतकीर ताका अशी ट्रिटमेंट दिली वता म्हणजे हांवें स्वता अनुभवलां. हातून हांव एक क्लॅरिफाय करतां, हांव कोणाक ब्लेम करना हातून, हांव ते सिस्टमीक ब्लेम करतां. थंय ताका अशे पद्दतीन वागणूक दिली वता की हांव ती भाशा हांगा वापरूंक शकना. अक्षरशा म्हणजे ताका एक अशे भाशेन की सामको एक असो मनीस की ना तूं 4 जाणांक घेवन यो जाल्यार तुका ब्लड मेळटली अशी परिस्थिती जाता. आजचीच तुमकां हांव एक गजाल सांगता. आज एक मडगांवचो पेशंट म्हाका एक बऱ्या मनशान फोन केलो. केन्ना तरी म्हाका रेगुलर ते कॉल करता कोणाक ब्लड जाय जाल्यार. एक कोण तरी एक मुस्लीम कम्युनिटीचो एक पेशंट आशिल्लो वयस्क आसा आनी ताचें फाल्यां ऑपरेशन थरयलां आनी म्हाका आज सकाळीं फोन केलो की ताका 4 O पॉझिटिव्ह जाय. म्हणजे हांवें तांकां सांगलें की हांव 2 करतां, हांव 2 दितां. कित्याक आमचें एक पयर कॅम्प जालो म्हणजे कितें जाता एक्चुली कार्डियक जी सर्जरी जाता ताका फ्रेश ब्लड लागता म्हणून हे 48 hours जे आसा किंवा 72 hours पर्यंत ते यूज करूंक शकता जे कॅम्पाचे. पूण हांवें रिक्वेस्ट केली, कॉल केलो म्हजे जे कॅम्पाक जे येता डॉक्टर्स तांकां आनी तांणी सांगलें ओके आमी ताका दिता. आनी ताच्या नंतर अशें जालें की एक थंय कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस एक डॉक्टर आसा ब्लड बँकेन. हे जे कार्डियक जी सर्जरी आसता तेजें ब्लड हें तें सगळें ते पळयता. मग ताजे कडेन वचून ती बाबडी बायल मनीस जाणटी बायल ती रडटा आनी हांवें तिका सांगलें की तुजें 100% फाल्यां ऑपरेशन जातलें. जाल्यार म्हाका दिसता जस्ट हांव येतना म्हाका दिसता पेप्सी कंपनी कडेन पावल्लो हांव तेन्ना कॉल आयलो सर अशें अशें जालें. हांवें परत त्या जे थंय सोशल वर्कर म्हणून काम करता ताका कॉल केलो. ताका सांगलें प्लीज नाल्यार म्हाका फाल्यां येवन मागीर थंय धिंगाणा घालूंक लावं नाका अशें म्हणून. अशे भाशेन हांवें सांगलें. अशें लोकांक न्ही GMCन कित्याक जाता कळना. कित्याक आज रेगुलर कॅम्प्स आसा पळय चालू अशेंच हांव सांगना. आनी एक डॉक्टर थंयचो आसा हांव ताचें नांव सांगना तो भायर सांगता की जें ब्लड आसा तें एक्सेस आसा आमी ब्लड भायर उडयता. आमी जर ब्लड भायर उडयता जाल्यार डे टू डे आमी कॅम्प्स कित्याक करता. थंयचोच एक डॉक्टर जो आसा ब्लड बँकेन तो एक्चुअली ब्लड बँकेचें नांव अक्षरशा हें करता. आमी आज पर्यंत कोणा कडेन वचूं ना खरें म्हणजे हें खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटान खंय तरी हेजी एक दक्कल घेवपा जाय अशें म्हाका तरी दिसता. हो जो आसा परमनंट आसा पण ताका दुसऱ्या डिपार्टमेंटांतल्यान हांगा हाडून ताका दवरला स्पेशली. आमी स्वता हेजे अनुभव घेतलेले आसा. केन्ना कार्डियक सर्जरी जेन्ना जाता तेन्ना हांव कोणाक तरी 1-2 ब्लड डोनरांक घेवन हांव GMCन गेल्लो खरो म्हणजे. आनी हांव 12-20 पावलो एकाक ब्लड बँक बंद. आनी आमी रेगुलर कितें करता फॉर्म जे आसता ते आमचे गाडयेन आसता आमी भरता आनी डायरेक्ट 12-20 हांव भितर एंट्री जालें. जाल्यार म्हाकाच सांगूं लागलो की ना ब्लड बँक बंद जाली आतां तूं अडेजांक यो. म्हणजे हांवें विचारलें ताका हें कितें बाजारान आयलां काय म्हणून. असो तो इवन हाजेर आमचें उलोवणें आमचे MS जे आसा तांचे कडेन जाल्लें आसा. परतूय आमी म्हटलां की आमी मातशें मेळुया कित्याक खंय तरी लोकांक आमी एक बरी सर्वीस दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी हे जे आमी जी सर्वीस दिता ती सगळी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी लोकांक दिता. कारण कोणाच कडल्यान आमी कार्डां दिलीं किंवा कोण तरी आमी डोनर घेवन गेले तांचे कडल्यान पयशे घेतले आमी अशें आज पर्यंत आमचे टिमीन खंयच करूं ना. जशें म्हटलें की आमी रिकॉर्ड दवरता काय कितें ब्लड डोनराचो तर आमी मॅन्युअली सद्या आमी रिकॉर्ड दवरता. म्हळ्यार ताका 3 म्हयने कोणाचें जाला ताका आमचो 3 म्हयने जाल्या नंतर कॉल वता मेल. फिमेल 4 म्हयने जाल्या नंतर कॉल वता. आनी स्पेशली तुमी म्हटलें आनी एक गोश्ट म्हाका म्हटली की जे युनिवर्सल डोनर आसा O पॉझिटिव्ह आनी O नॅगेटिव्ह हे 2 ग्रूप जे आसा ते रॅर आसा. AB नॅगेटिव्ह AB पॉझिटिव्ह हेय रॅर मेळटा. A नॅगेटिव्ह आनी B नॅगेटिव्ह हेय रॅर मेळटा. हे जे ग्रूप आसा स्पेशली ते आमी खंय तरी एक रिजर्वांत आमी आमच्या दवरता आनी ज्या वेळार आमकां गरज पडटा त्या वेळार आमी तांकां कॉल करता आनी जशें कोणाक जाय तशें आमी तांकां अवेलेबल करता. म्हणजे हांव आनी एक हांगा 2 गोश्टी खरेंच मेन्शन करूंक सोदतां
ती म्हणजे एक मणिपाल हॉस्पिटलाची ब्लड बँक. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की HOD डॉक्टर धवल म्हणून आसा, ताजें इतलें सहकार्य आमकां बरें आसा की आमी थंय केन्नाच कार्ड आमकां दी म्हणून घेवन वचना. किंवा जर खंयचोय ग्रूप आसूं, जर कोणी पेशंटाक रिलेटिव्साक जर धाडलो आनी ताका जर सांगलें की हाका अमक्या अमक्या मनशा कडल्यान आपूण आयलां, ताका इजिली ब्लड तें अवेलेबल जाता. आज तीच परिस्थिती विक्टरान आसा. विक्टरानूय आमकां सेम ट्रिटमेंट दिलो वता. इवन आमकां आजिलोनूय तोच दिलो वता. इवन आमकां GMCन ट्रिटमेंट खूब बरो दिलो वता. एक्सेप्ट हो जो एक मनीस थंय जो हाडून बसयला, ताच्या हांव थोडीं नांवां मेन्शन करूंक सोदतां तुमकां. एक डॉक्टर संजय कोरगांवकर हो इतलो बरो डॉक्टर आसा GMCन की आमकां केन्नाच थंय ब्लड डोनर धाडचें पडना कसलें ऑपरेशन जर आसत. त्याच्या नंतर डॉक्टर क्लॅर म्हणून आसा, क्लॅर डिमेलो. कित्याक हांव मुद्दम हांचो उल्लेख कित्याक करतां, कोणाक तरी कळपा जाय आमकां कोण हेल्प करता तो. हे जे डॉक्टर आसा आमकां खरेंच बरो रिस्पॉन्स दिता. नांव सांगना बरोबर आमकां ब्लड अवेलेबल करता. त्याच्या नंतर एक पास्कॉल डिकोस्टा म्हणून डॉक्टर आसा, तो आमकां एक बऱ्या पैकी हेल्प करता. डॉक्टर निमिशा म्हणून आसा, बऱ्या पैकी हेल्प करता. बाकीचो जो टॅक्निकल स्टाफ आसा, सपोर्टींग स्टाफ आसा, आमकां खूब बरो हेल्प करता. आनी थोडी हातूंत एड करूंक सोदतां की सार्थक फावंडेशन एक कॅम्प्स कशें करता आनी कशें चलयता, आज पर्यंत चलयलां. जर आमकां एक 2-3 नांवां म्हाका दिसता हांगा सांगची पडटलीं. एक म्हणजे डॉक्टर देव जे आसा, ताज्या नंतर आमचो बाब संदीप खांडेपारकार जो आसा, हाज्या नंतर आमी एक डॉक्टर केतन भाटीकार जो आसा, ताणें आमकां बरो पैकी हेल्प केल्लो आसा. हातूंत आनी एक थोडीं नांवां जीं आसा, आमचे भाई जयंत मिरिंकार हाणें आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा. आनी एक आमच्या प्रत्येक कॅम्पाक जे आसा आमकां जे दनपारचो जो रिफ्रेशमेंट जेवण जें कितें आसा तें आमकां भिंगी कॅटररा कडल्यान, सुदेश भिंगी कडल्यान आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट प्रत्येक जाण येता. आनी एक नांव जर आतां एक 2-3 नांवां जर एड करपाचीं जालीं, हांव डॉक्टर दिव्या राणे जी आसा परयेचे आमदार, तांकां खरेंच हांव धन्यवाद दितां. म्हणजे तेंच्यांनी आमची खुबशीं कामां सोंपी केल्लीं आसा ह्या कारणान. ताच्या नंतर जर म्हटलें आमचे आर्ट एंड कल्चर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, हेंकांय ह्या हातूंत हांव धन्यवाद दितां. तशेंच आमचे माजी दक्षिण गोंयचे खासदार बाब एडवोकेट नरेंद्र सावयकार, हांकांय धन्यवाद दितां. खुबशे प्रोग्राम जे आसा. आनी एक जर आमचो NGO जो आसा तो फोंडा रिनोड NGO म्हणटा हांव, पीपल ऑफ फोंडा, हांणी आमकां खुबशें बॅकींग केल्लें आसा. आनी खूब अशे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसा की आमकां फुडें येवन आमच्यो ज्यो एक्टिविटीज जाता ताका आमकां म्हाका दिसता खूब मदत करता फायनान्शियली. म्हणून हे जे आज आमी कितें जे कॅम्प करूंक शकले, मेडिकल कॅम्प्स, आय कॅम्प, हे सगळे आमी तांचेर करता. आनी हातूंत आनी एक प्रामुख्यान नांव जर घेवपाचें जालें, एक ESG आय हॉस्पिटल जें आसा पणजे मिरामार, म्हळ्यार आमी जे आय कॅम्प करता, आमी तेंच्या मार्फत जे करता, आमी सगळे फ्री कॅम्प्स करता तांच्या मार्फत. म्हणून तांकांय हांव तांच्या सगळ्या मॅनेजमेंटाक हांव धन्यवाद दितां. खरो म्हणजे हांव GMC जे डीन आसा, मेडिकल सुप्रिटेंडंट आसा, जे डॉक्टर बानेकार, हांव तांकां धन्यवाद दितां. म्हळ्यार तेंच्याच हातूंत ऑफिसान आनी एक 2 स्टाफ आसा, आमकां ते बरें हेल्प करता. खरें तांचीं नांवां हांव कोट करूंक शकना हांव, कित्याक खंय तरी कोणाक मागीर दिसतलें की हे करता काय, अशें करूंक शकता काय म्हणून. इवन आमी म्हाका दिसता एक फाटल्या 3 म्हयन्यां पयलीं जे मेडिकल इक्विपमेंट, स्पेशली वॉकर म्हणा, व्हीलचॅर म्हणा, मागीर ते कुबड्यो, ह्यो आमी यूज करप आनी आमकां परत दिवप, ह्या बेजीचेर सार्थक फावंडेशनान ऑलरेडी चालू केल्ल्यो आसा. हो एक आमचो नवीन प्रोजेक्ट आसा. आनी हाका आमच्या खुबशे फोंडेचे डॉक्टर संजय सुंगटणकार जे डेंटिस्ट आसा ते आमकां हेल्प करता. तेंच्या IMA जी टीम आसा ती आमकां हेल्प करता. ताच्या नंतर जर म्हटलें एक इंडस्ट्रियलिस्ट आसा फोंड्या, तो आमकां बऱ्या पैकी हातूंत हेल्प करता. मग खंयच आमकां म्हाका दिसता खंय तरी एक कॅम्प करपा जाय जाल्यार आमकां कितें तरी बाबा एक फायनान्स कमी पडटलो काय कितें, आमकां थंय गेले की सगळें मेळटा.
म्हळ्यार हातून आमी खंय तरी स्वताची पोटां भरपा खातीर हें आमी काम करना. इतलें म्हाका परत एकदां सांगन दिसता. खंय तरी एक मदीं असो विशय जालो, एका मनशान बरो एक प्रॉमिनंट मनीस, आमी ताका मेळपाक गेल्ले म्हणटा ताणें अशें म्हटलें की आरे तुमी GMCक ब्लड दिता न्ही, मग ब्लड बँकेंतल्यान तुमकां बरेच पयशे मेळटा न्ही काय म्हणून. हें सांगूंक सोदता की आमकां खंयच्यानूच पयशे कोण ब्लड बँकेंतल्यान दिना. फक्त ब्लड बँक डोनराक जो रिफ्रेशमेंट जो आसा तो डोनराक प्रोवायड करता. आनी आमकां एक ब्लड डोनेशन स्कॅम केलो म्हणून आमकां एक सर्टिफिकेट प्रोवायड करता. हेज्या भायर आनी कांय करना. हांव सगळ्या ब्लड बँकेक सार्थक फावंडेशनाच्या वतीन, सार्थक फावंडेशनाच्या टिमीच्या वतीन हांव धन्यवाद दितां. आनी फुडें आमकां अशेंच काम करपाक आमकां हातभार लावचो अशें म्हणून गोंयच्या युवकांक हांव उलो मारतां की प्रत्येक कोणाचें ब्लड डोनेशन स्कॅम जावं, सार्थक फावंडेशनूच अशें म्हणून न्ही, कोणी ब्लड डोनेशन जर कॅम्प केलें तुमी थंय येया, ब्लड डोनेट करा, वचा. कारण कशें आसा रक्ताची इतली गरज आसा की प्रत्येक मिनटाक म्हाका दिसता रक्ताची गरज आसा. खंय तरी खूब आमकां भायल्याच्यान इवन बेळगांवच्यान आमकां कॉल येता. पयर असोच एक मुंबयच्यान कॉल आशिल्लो पण आमी करूंक शकले ना, कित्याक म्हाका दिसता खंय तरी म्हाकाय 3 म्हयने जावन आशिल्ले. आनी आमचें कशें आसा, बॉम्बे आमचें तितलें लिंक ना. एक वेळ बेळगांव आमचें आसा. बेळगांव जे बजरंग दल जे आसा ते आमकां खंय तरी जी एक टिमीन 1-2-3 मेंबर आमकां थंय हेल्प करता. म्हणून हांव सगळ्यांक गोंयच्या युवकांक जे आमच्या कॅम्पाक किंवा बाकी ऑर्गनायजेशन कॅम्पाक ब्लड डोनेट करता तांकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा.